खरें म्हणजे गोंयचो विकास जर केन्ना सुरू जालो जर आसत जाल्यार कोणूय सांगतलो दोळे धापून तो 2014तल्यान खऱ्या अर्थात सुरवात जालो डबल इंजिनचें सरकार आयल्या उपरांत। पयले फावटी मोदीजीचें सरकार आयलें आनी मोदीजीच्या सरकारांत गडकरीजी हे नॅशनल हायवे मिनिस्टर, पोर्ट मिनिस्टर हे तांचे कडेन 2 मिनिस्ट्री आयल्यो आनी पयलेच फावटी गोंयांत आयल्या उपरांत तांच्यांनी स्वताहूनच प्लॅन केलें की गोंयाक कितें कितें दिवपाचें तें। गोंयचें बजेट हे 26,000 कोटी, बट कॅल्कुलेशन जर करीत जाल्यार आयज गोंयाक दिल्ले केंद्रांत पयशे जर सगळे कॅल्कुलेट करीत जाल्यार आमी जवळपास आतां 40,000 कोटीचेर पावले। 11 वर्साच्या मदीं 2014 पासून ते 2025 पावल्या। ह्या 11 वर्सांक जवळपास 40,000 कोटी रुपया दिले आनी फाटल्या 50 वर्सांक जर काडून पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 400 कोटी सुद्दां गोंयाक मेळूंक नाशिल्ले। येदी व्हडली केन्नाच विकास करपा खातीर डबल इंजिनची सरकारां पयलीं आसली आनी आतांय आसली, आतांय आसात। आमचें सरकार हे मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल विकसीत भारत विकसीत गोवा ही संकल्पना पुराय करपाचो संकल्प दवरता। म्हणून तर 40,000 कोटी रुपया गोंयाक दिवन गोंयांतले इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते डबल इंजिन सरकारान केलें, मोदीजीच्या सरकारान केलें। हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता आनी त्या डबल इंजिन सरकाराचे आमी सगळे जाण वांटेकारी आसात।